सो सगळ्या देशाचे ते कॅर घेतात गोंयांत रावन, पूण गोंयकाराचीच तांकां पडिल्लें ना. हांव मागता भारतीय जनता पार्टी कडेन तुमी एक गोवा सेल म्हणून सुरू करात. खंय तरी बाबा गोंयकारांक तुमच्या पार्टी कडल्यान कितें काम असल्यार कोणाक मेळपाचें हें तरी सिद्ध जातलें. सो हें खूब वायट दिसता की आज 40वा दीस आसून तांची मागणी कितें आसा, सादी मागणी आसा, 2 मागणी आसा. एक म्हळ्यार जे 2 प्रोजेक्ट युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ हे स्क्रॅप करपाचे आनी हांगच्यान शिफ्ट करपाचे. आनी दुसरी मागणी म्हळ्यार फुडें कसलेच परत असले प्रोजेक्ट येवचे न्ही म्हणून हो एक प्रोटेक्टेड वेटलँड एरिया म्हणून नोटिफाय करपाचे. हे 2 सादे डिमांड आसा. अजून पर्यंत कायदेशीर ह्या सरकारान कांयच करूंक ना, फक्त तांचे लिप सर्वीस म्हणटा तेच चल्लां. जर तुमी म्हणटा की हे स्क्रॅप जाले, तांचो सादो डिमांड आसा. काल तुमची कॅबिनेट मिटींग जाली तेन्ना तुमी एक रेझोल्युशन सांगूंक शकतले की आमी रिजॉल्व केला म्हणून ह्या कॅबिनेटान की हे दोन्ही स्क्रॅप जाले म्हणून. इट वॉज व्हेरी सिंपल. पूण आज तूं हांगा जर सायटीचेर आयलो जाल्यार पत्रे लागिल्ले आसा, बोर्ड लागिल्लो आसा, बोर्ड आसा अजून कन्स्ट्रक्शन ऑफ युनिटी मॉल म्हणून. सो आमी समजून घेवपाचें न्ही कन्स्ट्रक्शन ऑफ युनिटी मॉल इज गोईंग ऑन म्हणून. जाल्यार एटलीस्ट तुमी बोर्ड तरी काडून व्हरूंक जाय आशिल्लो बाबा स्क्रॅप जाला जाल्यार. सो इतले सुद्दां तुमी करूंक ना. तुमी बोर्ड काडात, पत्रे काडात आनी व्हरात आमचे, खरें दाखयात की तुमचो स्क्रॅप जाला म्हणून. ना जाल्यार आमचे चिंबलकार भावा भयणीक हांगा बसून तांचो जागो राखचोच पडटलो. दुसरो तांची मागणी आसा ती म्हळ्यार हो वेटलँड म्हणून नोटिफाय जावंक जाय म्हणून, ताचेर रिनोटिफाय जावंक जाय. तो ऑलरेडी तांचो जॉयंट सर्वे जाला, सो ताचेर जॉयंट डिस्कशन जावंक जाय आनी रिपोर्ट फायनल जावच्या पयलीं हो जॉयंट डिस्कशन जावकूच जाय न्ही. नाल्यार जे ग्रावंडाचे सर्वे जाला आनी तांणी सगळे तांचे बरोबर सबंद इतले लाख स्क्वेअर मिटर भोंवून इनपुट्स दिल्या, ते इनपुट्स फायनल रिपोर्टान पावतले काय ना हाचेर क्वेश्चन येता. कित्याक ह्या सरकाराचेर कांयच विश्वास दवरपाचो आज कारण उरूंक ना. कित्याक इवन स्क्रॅप करतना जेन्ना ती प्रेस रिलीज तांणी दिली ताचेर सामकें कॉन्फिडंटली म्हटलें की ना हो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साच्या भायर येता. सो ड्राफ्ट सुद्दां रिपोर्ट तेन्ना येवंक नाशिल्लो आनी अनाउन्समेंट केलें की भायर येता. म्हणजे तुमकां तो भायर उडोवपाचो आशिल्लो आनी कांयच ना. सो 2 सादे डिमांड आसा आमच्या चिंबलकाराचे, आमच्या गोंयकारांचे. सरकारान अशें वागचें न्ही. तांकां बेगीन टायम दिवन एक रिटर्न एश्युरन्स दिवपाचें की हे स्क्रॅप जाल्ले आसा, हांगच्यान तुमी तुमचो कन्स्ट्रक्शन नोटीस काडात, पत्रे काडात आनी भायर मारात ते, आनी तांकां ते वेटलँड रिनोटिफिकेशन सारकें तांकां जाय तशें करून दियात अशी आमची मागणी आसा. तो पर्यंत वी आर वीथ चिंबलकर्स टील दीस एजिटेशन एंड्स. तर आमी पळयता वाल्मिकी सरकार समज तर कोण कोरोनी कॅपिटल आहा आनी समज तर तेका लागून कितें तरी ऑर्डिनन्स काडपाक जाय वो कॅबिनेटाच्या थ्रू कितें तरी पास करूंक जाय जाल्यार तें रोखडें जाता. पण आयज चिंबलकार हिंगा 40 दीस हांगा स्ट्रायक करता आनी तेंचो डिमांड आहा कोणान सांगला पूण लेखी दिवपाक सोदिना. तर खंय ना खंय हेंची पळय दोगलेपणां आहा पळय ती सगळ्या गोंयकारांक दिसती पडटा ह्या दिसांनी. ना सामकें थंय. आनी तुमी पळयता की खंयचे जर 5 स्टार हॉटेल आसत जे CRZ वायोलेशनान डिमॉलिशनाक येवन ताका ते प्रोटेक्ट करपा खातीर कायदो सुद्दां हाडटले एसेंब्लीन, स्पेशल एसेंब्ली सेशन घेवन स्पेशल कायदे हाडटलो विथ रेट्रोस्पेक्टीव इफेक्ट, म्हणजे 20 वर्सां पयलींचे इफेक्टाचे कायदे सुद्दां हाडटले. सो हांव तेच म्हणटा हे सामान्य गोंयकारांक तांचो कांयच वालोर उरूंक ना. हे फक्त हांगा तांचो वोट घेवपाक इलेक्शना वेळार येतात. फुडलीं 5 वर्सां तांकां ते विसरून उडयतात. आनी विसरूनच न्ही, तांचे जे वेवसाय आसा, तांचे जे पर्यावरण आसा, तांचो जो कल्चर आसा, तांचो जो हेरिटेज आसा तो त्या 5 वर्सांत सगळो डिस्ट्रॉय करपाचो हे प्रयत्न करतात. सो खंय तरी हें बंद जावंक जाय. आनी त्या खातीर आमी सदांच म्हणटा की आज चिंबलकारांनी सगळ्या गोंयकारांक दाखयलें की आंदोलन कशें करपाचें. त्या दिसा जेन्ना महाआंदोलन जावपाचें आशिल्लें तांणी तो कसलो तरी 163 घालो आनी सगळे थंय ओल्ड गोवा पावले. आनी ओल्ड गोवा पावले ते खंय तरी म्हाका दिसता बरी गोश्ट जाली, कित्याक आमी गांधीजीच्या पुतळ्या कडेन पावले.